Stotram Chapter 107 देवाच्या मोगाचो निहाल. जोय जोय सर्वेस्पोर. सर्वेस्पोराक दhin'vasat तो kitlo बरो, ताचो maiêमog mit-mer नाslलो. अशें म्हणून सर्वेस्परान सोडयल्यान तीं, दुस्मानांच्या चोपक्यांतलीं निवारल्यान तीं, पयशिल्ल्या देसांतलीं जमयल्यान तीं, उदेंती थावन आनी अस्तंते थावन, उत्तरे थावन आनी दक्षिणे थावन एकठांय गेल्यान तीं, अरण्यांत जंगलांत हेवटेन तेवटेन तीं भोंवतालीं फिरतालीं, ठिकाण करूंक जाता तसल्या शाराची तांकां वाट मेळो नासली. तांकां भूक लागो, तांकां तान लागो, तीं जीव सोडूंक पावलोलीं. तेन्ना आपल्या दोळीरपणान सर्वेस्पराक तांणी उलो मारलो आनी तांच्या आड्ड्या विट्यांतलीं ताणें तांकां निवारलीं आनी ठिकाण करूंक जाता तसल्या शारांत पावसर बऱ्या मार्गान ताणें तांकां चलयलीं. ताच्या मोगा पासत मनशां खातीर केल्ल्या विजमितां पासत तांणी सर्वेस्पराक आर्गां दिवंक फावो. कित्याक तानेल्लो आत्मो ताणें धादोशी केलो, भुकेल्लो आत्मो ताणें बऱ्या देण्यांनी भरलो. कांय जाणां सावळेंत आनी काळोखांत जियेतालीं, दोलदीरपणांत आनी लोखंडाच्या सांकळींनी कैदी जाल्लीं. कित्याक देवान घाल्ल्या कायद्यांचेर तीं आड गेलीं आनी भोव त्या देवाचे बुदीची तांणी बेपर्वा केल्ली. कश्टांच्या भारान तांचो जीव ताणें ओडचिल्लो. तीं खालात आपटलीं आनी तांकां आदार दिवंक कोण ना जालो. तेन्ना आपल्या दोलदीरपणान सर्वेस्पराक तांणी उलो मारलो आनी तांच्या आड्डे विट्यांतलीं ताणें तांकां निवारलीं. सावळेंतलीं आनी काळोखांतलीं ताणें तांकां भायर काडलीं. तांच्यो सांकळी ताणें तोडून उडयल्यो. ताच्या मोगा पासत मनशां खातीर केल्ल्या विजमितां पासत तांणी सर्वेस्पराक आर्गां दिवंक फावो. काश्याचीं दारां ताणें मोडून उडयलीं, लोखंडाचीं लोगडां ताणें सामकींच मोडलीं. कांय जाणां आपल्या पातकांक लागून पिडेस्त जालीं, आपल्या गुन्यांवांक लागून कश्टांक उपद्र्यांक सांपडलोलीं. जेवणा खाणाची तांकां वीट दिसताली, मन्नाचे तोंडणीर तीं पावलोलीं. तेन्ना आपल्या दोलदीरपणान सर्वेस्पराक तांणी उलो मारलो आनी तांच्या आटे विट्यांतलीं ताणें तांकां निवारलीं. आपलें उतर धाडून ताणें तांकां बरीं केलीं. फोंडाक पावलोलो तांचो जीव ताणें निवारलो. ताच्या मोगा पासत मनशां खातीर केल्ल्या विजमितां पासत तांणी सर्वेस्पराक आर्गां दिवंक फावो. दीनवासनेचें यत्न तांणी ताका भेटोवंक फावो. आनंदाच्या उल्हासांनी ताच्या कर्तृत्वाचें वर्णन करूंक फावो. तारवार बसून कांय जाण दर्यांत भोंवताले, भायल्या व्हडल्या दर्याचेर आपलो वेपार चलयताले. तांणी पळयलीं सर्वेस्पराचीं कर्तृत्वां आनी महासागरार ताणें केल्लीं विजमितां. एका उतरान वादोलाचो वारो ताणें उठयलो आनी दर्याचीं ल्हारां उपरासशीं केलीं. मळबा पर्यंत ते पावले, मागीर खोल सकला पडले. असल्या आकांतान तांचेर आयलो कांपेरो. घुंवळ येवन बेबद्या भाशेन ते सारके धोंडोळूंक लागले. सगळी तांची तारवट्यांची हिकमत विरून गेली. तेन्ना आपल्या दोलदीरपणान सर्वेस्पराक तांणी उलो मारलो आनी तांच्या आड्डे विट्यांतले ताणें तांकां निवारले.
ताणें वादळ सुरसुरीत वाऱ्या इतलें थंड केलें आनी दर्याचीं लारां शांत पडलीं. तीं थंड जालीं. पोल्योन ते खुशाल जाले. वचूंक सोदताले त्या बोंदरार ताणें तांकां पावयलें. ताच्या मोगा पासत मनशां खातीर केल्ल्या विजमितां पासत तांणी सर्वेस्पराक आर्गां दिवंक फावो. परजेचे जमातीन तांणी ताका वाखाणूंक फावो. जाणट्यांचे सोबेन ताची स्तुती करूंक फावो. नदींचें ताणें ओरोणें केलें. उदकाच्या झरींची ताणें सुकी जमीन केली. सुफोल देस ताणें केलो खारवट. हें सगळें थंय रावतल्यांच्या नश्टेपणाक लागून. उरफाटीं ओरोणें बदलून ताणें उदकाचें तळें केलें. सुकी जमीन बदलून उदकाच्यो झरी केल्यो. थंय भुकेल्ल्यांक ताणें ठिकाण करूंक लायलें आनी तांणी आपणाक रावूंक थंय एक शार बांदलें. थंय तांणी शेतां रोयलीं, दाखवेली लायल्यो. थंय तांकां खूब पीक मेळ्ळें. ताणें तांचेर आशिर्वाद घालो आनी तांची संख्या खूब वाडली. तांचीं गोरवां ताणें उणी जावंक दिलीं ना. कुश्टा नश्टांच्या भारा खाल तीं आवळून गेलीं. दोलडिरीं जालीं. कुंवरांक ताणें लोजे घाल्ले. वाट नाशिल्ल्या ओरोण्यांत तांकां घुस्पायले. पूण तोच आतां दोलडिऱ्यांक आटेविट्यांतलीं निवारता. तांचे गोराबे हिंडा सारके तो वाडयता. हें पळोवन बरीं मनशां संतोशान बोदतात आनी खोटीं मनशां लोजेन तोंड धांपतात. कोण तरी शाणो आसल्यार तो ह्यो घडण्यो नियाळटलो आनी सर्वेस्पराचो मaiêmog वळखूंक पावतलो. देवाचें उतर हें.